बाबाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. ये पवित्र आत्म्या रहसणारा आणि ये कृपेची भांडारा, बरी काळजा तुझी रचना, ये कर आमकां तुझी तेंपला. धाड तुझ्या आत्म्यांक आनी सगळे नवे जावन येतले आनी संवसाराचें रूपूच तो नवो करतलो. प्रार्थया. देवा आमचे बापा, तुवें तुज्या पवित्र आत्मे वरवीं भावार्थाची काळजां आनी मोना उजवाडायलीं आनी तांकां तुज्या जिविताच्या गुटाची ओळख दिली. त्या आत्म्याच्या उजवाडान कितें सारकें तें समजून घेवन ताची रूच धरून आनी ताच्या मोगाच्या आत्म्याची बुजवण सदांच बगूंक आमकां फावो कर. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. आमेन. कालतिकेन आमी पातकी म्हूण देवाची भक्षण मागुया. म्हज्या देवा, हांव तुका साथ मानता, हांव तुजेर पात येता. सर्वय वस्तू परस हांव तुजो मोग करता. सगळ्या म्हज्या आत्म्यान, सगळ्या म्हज्या काळजान आनी सगळ्या म्हज्या बळान. तूं सर बरो देव देखून आनी हांवें तुजो मोग करूंक फावोक देखून हांव तुजो मोग करता आनी तुज्या मोगा पासत म्हज्या अपराधांची काळजान थावन दूख धरता. म्हजी पातक्याची काकूळट कर. आमेन. बाप साहेबाच्या येवजणे पासत मागुया. आनी ह्या दिसांनी केलीत भशेन ही कोरोना व्हायरस पिडा पयस रावच्याक. आमचे बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवूं, तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दीस परतगळे आसा आज आमकां दी, आनी आमी आमच्या चुकल्यांक बक्षिता. तशी आमची पातकां बोगस आनी आमकां ताळ्यान पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सोर्बेस पोर जाय आसा, स्त्रिया मदें तूं सुदैव आनी सुदैव तुजो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदांकाळ. आमेन. विस्वासान आमचे मायेक आमी येवलो मागता. तुजे आश्रय खाल आमी रिगता. भाग्यवंती माये देवाचे, बेपरवा करिनाकाय आमच्या मागण्यांच्या गरजांनी, पूण निवार आमकां सर्वय बिघनांतली. मनोदवंती आनी भाग्यवंती आंकपरी. शाश्वत आदाराची बाये, तुजें नांवूच घेतल्यार आमचें काळीज विस्वासान बोत्ता. मुगाळे माये, म्हाका मजत कर. हांवें सगल्या म्हज्या काळजान म्हज्या देवाचो मोग आनी चाकरी करूंक. मोगाळे माये, म्हाका मजत कर. आमी केन्नाच मागण्यांची बेपरवा करिना जावंक. मोगाळे माये, म्हाका मजत कर. निर्मळपणाच्या पवित्र गुणार आड न्यानी. मोगाळे माये, म्हाका मजत कर. हांव पातक्यान पडल्यार त्या निर्भागांतलो बेगीन उठूंक. मोगाळे माये, म्हाका मजत कर. पातकाची संवय सोडून दिवंक आमी सगळे बळान वावरूंक. मोगाळे माये, म्हाका मजत कर. संवसाराच्या बळवड्यांक, खोट्या इश्टांक, पोरच्या पुस्तकांक आनी चलचित्रांक हांवें धीर घेवन पाठ करूंक आनी तांचे कडसून पयस रावूंक. मोगाळे माये, म्हाका मजत कर. सबर पावटी आनी भक्तीपणान कुमसराचो आनी कुमुनियांचो साक्रमेंत घेवन क्रिस्ती जिविताचे आनी म्हजे बेसाचे कायदे पाडूंक. मोगाळे माये, म्हाका मजत कर. कुश्टां उपरादेमध्ये सोंसणिकायेन देवाचे कुशीर राजी जावंक. मोगाळे माये, म्हाका मजत कर. पिडींत आनी दुखींत, दुर्बळकायेंत आनी आकांतांत मोगाळे माये, म्हाका मजत कर. मन बदलून देवाशी परतूंक हांवें दिसान दीस फाटीं राबना जावंक. मोगाळे माये, म्हाका मजत कर. सदांच हांवें तुजो मोग आनी तुजी सेवा करूंक आनी तुजो आलाशिरो मागूंक. मोगाळे माये, म्हाका मजत कर. हेरांक तुज्या मोगा सेवेचे आनी तुजो आदार मागचे वाटेर पावूंक. मोगाळे माये, म्हाका मजत कर. मोर्न लागीं पावतोच हांव सासणाक भितर सोदतां ती घडयेर. मोगाळे माये, म्हाका मजत कर. म्हजी निमाणी घडी पर्यान हांवें निमणा संस्कार सोडी पर्यान तूं म्हजी जतन कर. मोगाळे माये, म्हाका मजत कर. आमची पासून माग शाश्वत आदाराची बाये. क्रिस्तान बासायलें तें आमकां फावो जावच्याक. प्रार्थया. सर पदवीधरा आनी काकूत सरळ देवा, मनशा कोणाक आदार दिवच्या पासत निर्मलाय आंक परमारी
जावन आवय तुझ्या एकल्याच पुताची दी आमी प्रार्थनाव तिच्या मागण्याच्या वरवीं आमी पातकाचो असो वाटावंक आनी करूंक तिची सेवा निर्मळ काळजान तेच क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमेन. आमेन. विश्वासान जे आमच्या काळजांत आतां उपर ते आमी मायेच्या मुखार घालुया. जायत्यो आडकोडी आमकां सांपडल्यात. ह्या कुश्टांत आमी दुखीवंत जाल्या आनी तिका तिचो आदार आमी मागता. जे आमकां सायबिणीच्या मजतीन आमकां फावो जाल्या दिसांनी तिचो आनी देवाचो उपकार आमी आठोवया. नम्याच्या मागण्यांत बांटो घेवया. शाश्वत आदाराची माये पळय म्हाका एका निर्भाग्या पातक्याक तुज्या पांया लागीं हांव भरातन तुका आनी तुजेर दवरता सगळो म्हजो विश्वास. एकाकृतीचे माये चुरचूर कर मुजें. हांव आयकता सगळ्यांनी तुका पाचारिल्ली आश्रय आनी बरो अशा पातक्यांच्या. जावं तर म्हजो आसरो आनी म्हजो बरो आसो. पाव म्हाका मोगा पासत जेजू क्रिस्ताचे उगड तुजे हात म्हाका एका दुर्बळ पातक्याक तूं जी येताय आनी आपल्याकूच भेटयता तुका तुजो चाकर कसो. हांव आशिर्वाद आनी अर्गान देवा दितां. दिलो देखून म्हाका ताच्या कोंकणीन हो विश्वास तुजे थंय खात्री जशें हांव सत मानता म्हज्या सासणाच्या सलो आसता हांवची. कोटा जायते पावटी आदीं निर्भाग्य पडलो कित्याक हांवें तुका उलो केलो ना. हांव जाणो तुजे मजतीन हांव जैत करतलो म्हूण. हांव जाणो तूं म्हाका मजत दितली म्हूण. जर हांवें म्हजी भेट तुका केल्यार तुजेर पातयोन पूण भियेता पातकांच्या दांडल्यान तुजो आदार मागोना जायत म्हूण आनी इबाडून म्हूण म्हजो आत्मो हो तर उरता उपकार जो मागता तुजे थंय आनी हांव प्रार्थून मागता तुजे लागीं. तुका दिसता त्या प्रमाणे कोण भाशेन आनी केन्ना म्हाका तो मेळूंक ओदी करूंक एमकोंडाच्या चपक्यांच्या वेळार सदांच तुका उलो मारूंक आनी म्हणूंक तुका हे माये आधार म्हाका दी. शाश्वत आदारीचे माये निर्मिनाका हांवें सांडून म्हज्या देवाक. आमेन. शाश्वत आदाराचे माये तुज्या भुरग्यां पासून माग. नमान भरये कृपेन बदलले सुरभेस्फोट थंय आसा स्त्रिया मदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा बाप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. शाश्वत आदाराचे माये तुज्या भुरग्यां पासून माग. नमान मरिये कृपेन बदलले सुरभेस्फोट थंय आसा स्त्रिया मदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. शाश्वत आदाराचे माये तुज्या भुरग्यां पासून माग. नमान मरिये कृपेन बदलले सुरभेस्फोट थंय आसा स्त्रिया मदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. भाग्यवंती मरिये आदार दी दुश्टांक सांपडलेल्यांक मजत कर ओस्कोत काळजाच्या माग पडचे पासून शहरांतली देवाच्या मुलांची विनंती कर. सगळ्या देवा भेटलेल्या स्त्रियां पासत फावो कर तुजो आदार सगळ्यांक जे मागता तुजो सासणाचो वाडा शिरो. तुका केल्या आमचो आसरो सायबिणी आदार दिना कोंतिनी प्रार्थुया. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें आमकां दिली माय मारयेक आमची माय करून सदांच तयार आमकां आदार दिवंक जिच्या अवजेपाच्या उपकाराक आमी मान दिता आनी मागता तुजे लागीं आमकां फावो जावन तिच्या मायपणाचो आशिरो भोगूंक सदां काल पोट तुजे सुणेचो तुजो येताय राज चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. मोगाळ माय माग मज पासून स्वर्गांनी तुजे सोन पयस पॉयण करतान मोट कर व्हड्यांत जिनयेन कर कस दर्यान. ओ आमकार माय वस्तर नाथान परजळ्ळा मोयमेच्या सांबाळून बुजय तूं बाळक ह्या गोडव्या मोगान तुझ्या. मोगाळ माय माग मोच पासून जतान थांबय नाका
सर्गेन सासनाक तुज मोगानी ओनोत पावसोर म्हाका. एक धाकटो नियाळ आमी करुया. आतां चवथो लॉकडावन सुरू जाला. जाल्यार 50 वयर दीस पयलो दुसरो तिसरो लॉकडावन आमी सांबाळ्ळा. पूण हे लॉकडावन केन्ना कवर जातलें ती आमी नकलो. पूण उगडास करुया गरज हे लॉकडावनाची. जायते पावटी आमी निराशे जाता कित्याक आमकां बंद करून दवरतात. आमची जिवीत सदमाचे भाशेन जिवंक कित्याक आमी जायना. उगडास आमी करुया की ह्या दिसांनी ही पिडा सगळ्या देशांत सगळ्या संवसारांत वाडटा. कितले जाणांक ही पिडा लागलेली आसा, तांचे मदलीं कितलीं जाणां मरून पावतात. आमच्याय देशांत ही पिडा वाडत आसा आनी भोव करून आमच्या ह्या महाराष्ट्रांत आनी विशेश करून आमच्या मुंबय शारांत जायती पिडा वाडटा. आनी ते पासत गरज सरकारान हो लॉकडावन दवरच्याक. ही पिडा आमी सांबाळून रावच्याक. जर तर ही लॉकडावन आसलो जाल्यार अदीक लोकांक ही पिडा लागतली आसली आनी अदीक जाणां मरून पावतलीं आसलीं. आनी त्या पासत गरज पडटा हे लॉकडावनाची. सोंसणिकायेन हो लॉकडावन आमी घेवया आनी सांबाळुया. पूण मागुया सायबा बेगीचे बेगीन हो लॉकडावन बंद कर. तुज्या आदारान आमकां ही सुटका दी. गरज ती उपाय आमी घेवच्याक आमकां वाट दाखय. लॉकडावन बंद जाल्या उपरांत सगळें सारकें जावचें ना. सदांचे भशेन चलूंक जावचें ना. जायती वस्तू आमी सांबाळूंक पडटल्यो. म्हणटात तोंडार मास्क लावूंक, जायते फावटी हात धुवूंक, एकामेकाशी मातशें पयस रावूंक, हें चालूच आसतलें आमचे मदें. ही पिडा केन्ना सोंपतली कोण जाणो. WHO म्हणटात हे पिड्यान आमी रावंक पडटलें. आनी त्या पासत ही सोंसणीक आमी मागुया. पूण तेच बरोबर विस्वासान देवाक आमी उलो मारुया. जायते फावटी संवसारांत देवाचो उगडास दिश्टी पडना. मनीस म्हणटा आपुणूच करता तें पुरो. पूण आमी देवाची भुरगीं वळखता की आमचे वयर आसा देव, जाचे मुखार आमी ताची भुरगीं. हांव येवन मागता ताचो आदार. मागता ताचे लागीं सायबा हे पियेंतली आमकां सुटका दी. ह्या दिसांनी मुळास करता आमी जेजू मेलो पूण जिवंत जालो. आजून आसा आमचे मदें पवित्र साक्रामेंतांत. तोच जेजू आपले पदवेन आमकां सांबाळटलो. हे पिडये जैत व्हरूंक आमकां आदार दितलो. जेजू उगडास आमी करुया. आमचे मदें आसतना एका दिसा ते गालिलियाच्या दर्यांत जेजू ताचे शीस बोटींत पलतडी बेताले आनी एक वादळ उप्रासलें आनी जेजू बोटीन न्हिदलेलो आसलो. आनी वादळ वाडत बेतना शिसांनी जेजू बोब मारली, सायबा उठ आमी बुडटा. आनी जेजू उठलो आनी दर्यांत शांत जालो. वादळ बंद जालें. आनी जेजू म्हणलें कित्याक तुमी येयल्यात ल्हान विस्वाशी मनशानो. तेच जेजू उगडास आमी करुया. आनी म्हणल्यार सायबा हे आमच्या वादळांत तूं आमकां सांबाळ, तूं आमकां पाव. तेच बरोबर आयज नोवेनांत आमी आमचो मायेचो उगडास करता.
ती बरो आसऱ्या आनी बरोवसो तो आसरा आनी बरोवसो आमच्या कोश्टांनी ती बरता आमची शाश्वत आदाराची माय. विश्वासान तिका आमी उलो मारता. शाश्वत आदाराची माये माग आमचे पासून. विश्वासान तिका आमी उलो मारुया. भोव कोण बडे आंकवार मारये उगडास दवर की कोण तरी तुजो आसरो घेवंक धांवलो. तुजो आदार मागूंक आनी तुजी मजत सोडूंक गेलो. तुज्या हातांतलो आसरो घेनासतना उरला म्हूण केन्नाच आयकोंक येवंक ना. ह्या भरवश्यान रावन हांव तुज्या गोपान धांवन येतां. हे अवकारीचे अवकारी माये मुजे तुज्या सरशें हांव येतां. हांव पातकी आनी दुखेस तुजे मुखेर उबो रावतां. एक देवाच्या पुताची माये म्हज्या मागण्याची बेपरवा करनाका, पूण दया करून ते आयकून घे आनी फळादी कर. आमेन. आतां आमच्या दोनया जेजूक साक्रमेंतांत आल्ताराचेर आमी दवरता. ताका आमी नमस्कार करुया. तूं आमचो दोनी, तोच आमकां हे पिडेंतलो सुटका दितलो. ताचो आशिर्वाद आमकां मेळटलो. जेजूक आमी उलो मारुया. काकूत सरास सुम्यो जेजू, उगडीत नासले काकुतीन आनी शेवट नासलेल्या मोगान ओजेपांच्या आल्तरा वेल्या साक्रमेंतान तूं रावलाय. सदांच आसूंक आमचे मदें संवसार सोंपोपर्यान. तुजे दोळापणान आमची मोती घेण्याने वयर तुजे सोते चलय. तुजे बऱ्या मोगान आमकां शेगुणाची वाट टांकोवंक शिकय. तुज्या थोर बोळान सगळे कोनिस्तांतांतली आनी आकांतांतली आनी पातकांतली आमकां निवार. त्या वरवीं आमी सदांच जिवूंक तुजे थंय आनी तुज्या सांगता ह्या संवसारांत आनी उपरांत तुज्या मोहिमेहून देवस्थानांत सर्गार भोगूंक तुका सासणाच्या सासणांक. आमेन. विश्वासान सगळे आमचे पिड्यांच्या पासत आमी मागुया. आमचो आदार आसा सुम्याच्या नांवार. ताणें सर्ग आनी संवसार रचला. सुम्या म्हजी मागणी आयकून घे आनी म्हज्या रुतान तुजे शीं पावूं. सुरवेस्पोर तुमचे सोबे आसूं आनी तुज्या आत्म्यान थंय. प्रार्थुया. प्रार्थना तुका सुम्या देवा. ह्या तुज्या भुरग्यांक फावो कोर. सदांच भोगूंक कुडीची भलायकी आनी आत्म्याची शांती आनी अनंतवंत आदारान भाग्यवंती सदांच आंकवार मोरयेच्या ते निबारूंक हे काळाचे कोंतेंतली आनी भोगूंक पावोवंक सासणाचें दादोसपण तेच क्रिस्त आमच्या सुम्या बोलवी. आमेन. सुमी जेजू क्रिस्त तुमचे मोदे आसूं तुमकां राखूंक, तुमचे बेशी तुमकां बाळगूंक, तुमचे मुखार वाट दाखोवंक, तुमचे फाटल्यान तुमचे जतन करूंक आनी तुमचे वयर आशिर्वाद घालूंक. तुमचो बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगतीची येता आनी राजवट करता सासणाच्या सासणांक. आमेन. शाश्वत आदाराचे मायेचे मागणे वरवीं सोर पोलिदा देवाचें बेसांव बापाचें पुताचें आनी पवित्र आत्म्याचें तुमचे वोद देगूं आनी सदांकाल तगूं. आमेन. आमेन. Marie पवित्र चित्रार्थान दोगडव्यांच्या दोळ्यांनी पळे शाश्वत आदाराचे माये सरपड तुझ्या पाया लागी. तुझे व्यंगेंत बाळोक तुझो ओरम तुझ्या सुख दुखांचो
que dos santos conduc duce, mae tu castent have, Iedia vortia sacramenta, sorport lomos carcoria, Tea porneanda clecea boglec, novioriti adharia, Oscot visviam cadar deunciac, bavartan sot manuia, Zoshem papac doshem putac, onodani stutizam, Noman vorlon podvi pratap, fam congazon divdemna, dogain tanum zon yeteliak, exarchi vacanisam. Amen. प्रार्थूया. देवा ह्या अजबंच्या साक्रामेंतांत जे क्वेश्चनचो उगडास आमकां दवरलाय, नेरमी आमी मागता नमस्कार करूंक तुजे कुडीचे आनी रोगताचे पवित्र मिस्तेर, आनी ह्या वरवीं आमी सदांकाल भोगूंक तुजे सोडवणीचो फळ, तुजो जियेताय आनी रात चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. Sudoy zaun Deus, sudoy zaun tajen pavit now, sudoy zaun Jesus, nis Deus and nis munis, sudoy zaun Jesus chenau, sudoy zaun tajen bo pavit recalis, sudoy zaun tajen bo amolik rogot, sudoy zaun Jesus altara valia bo pavit sacramentant, sudoy zaun pavit atmo bo zvondar, sudoy zaun devaci vormai bo bhagwant muri, Sudev zaun tizen poitru ani viskolam karvasambho. Sudev zaun tizen anundvant kuriat me soit sorg varop. Sudev zaun bagechenau tiankar nimai. Sudev zaun bagyon jize bo nirmol poti. Sudev zaun Dev tajevuduta ani bokta tai. Mai mokal mai sukdari. Adhar mapta adhar di, kotavel vichitramkari, pamai bhapratavami, marye pautum pavamka, marye pautum pavamka, Pausorus kya kontinti, Marie pau pratavami, Marie pau duki contini, Pidestan convolviani, Faliandis tancervuts valun, Bolaiken sontos portun, Marie pautum pavamka, Marie pautum pavamka,
pausor huskea continii, Marie papra mi, Iadnicam pau matri voinam, Pap saibag razvorchiac, Amitance porcon gaeteliam, Sangatin suctis organ, Marie pautum pavam cam, Marie pautum pavam cam, pausor huskea continii, Marie papra mi, Marie pavanganas leoleam, amci calza haundetleam, tancai tu jage mahasran, raxam albai vitorleam, Marie pautum pavam cam, Marie pautum pavam cam, pausor huskea continii, Marie papra mi. बाबाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन.